The Margao Municipal Council has begun an extensive assessment and recovery drive to collect pending taxes from defaulters. Chairperson Girish Borkar has issued a stern warning that commercial establishments and petrol pumps failing to clear their dues will face strict action, including sealing of their premises. The move comes as a part of Council's effort to boost revenue and ensure compliance with municipal tax regulation. सगळ्यात पहिले दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा इन एडवान्स. आता फाल्यां परवा दिवाळी येतली आणि आम्ही सगळे जे कोण वास्को सिटीन जे ट्रेड लायसन्स इंटरनॅशनल बिझनेस करता आम्ही पहिलीपासून आम्ही केलेले पण आता परत आम्ही सुरू केला. खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करतात. इवन हांवें सांगलें की जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळय तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळया कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून हांवें थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले. थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंचे कोणाक ट्रेड लायसन्स ना ते आमकां कांयच भरना. कितलींच वर्सां जालीं पूण आमी थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोको नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची. त्या 7 दिसां भितर ते तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी चिंतलां बाबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें. इवन आमी जे टिळक मैदाना कडेन इतलीं शॉपां आसात ते शॉपाचे कित्याक घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस आमकां तांचो एक ट्रेड लायसन्सचे हांगा पयशे कांय ना. इवन तांकांय आमी शोको नोटीस धाडलेल्या तेंचीय खंय नाल्यार 7 दिसां भितर तेंची भरल्या आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलां जो कोण धंदो करता विथआउट ट्रेड लायसन्स तेचें दुकान हांगा चलपाना. तेणी हांगा हेचे सारकें येवन ट्रेड लायसन्स पेमेंट करपाचो आनी आपल्याक कितें आतां धंदो सुरू करपाचो. थोड्या जाग्याचेर आसा धंदो एक आसा ट्रेड लायसन्स दुसऱ्याक आसा पूण ते आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां बाबा ते ट्रेड लायसन्स घेतला ते कॅन्सल कर दुसरें घे. सो तुम्ही सील करतले काय? सील डायरेक्ट सील आनी ताका आनी हें ना कितें हें अशेंच पयलीं चलता म्हणून ते चलयता आसा ते आतां चलपाना अशें म्हणून आमी खंय तरी आमकां बाबा आमचे जे कामदार आसा तांकांय खंय तरी आमकां सॅलरी घालपाक जाय. आमची येणावळ खंय तरी बंद जाल्या. पयलीं तो 10-15 वर्सां पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालो त्या ऑक्ट्राय बीन आतां हांगा चलना पूण आमी आमच्या कुस्ताचेर आमी खंयसून तरी आमी पयशे हाडून आमी लोकांक आमी आमच्या एम्प्लॉयींक आमी पयशे दिवपाचे म्हणून अशें ते पयशे आमकां येवपाक जाय ह्या हेतूनसून येवपाक जाय पूण आमी हावस टू हावस असेसमेंटूय सुरू केल्ले तेचेरूय आमकां बरो फायदो जालो आनी आतां जे धंदो करता ते सारखे आपणाच्या हेतून परंपरेन रावन तो सारको आमकां पयशे येता जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम कांय ना. आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलेल्या 7 दिसां भितर ते कांय करना जाल्यार लॉकाक पडटली.